ना ना आमी सदांच म्हणटा आवय बापायन त्रास काडप आनी फुडारा भुरग्यांक सुखान जगपा दिवप हें म्हाका अजिबात मानवना. कित्याक तर आमी भुरगेपणाक जे त्रास काडले कित्याक आवय बापाय खातीर आमी कांय करूं शकले ना, पूण भुरगेपणाक आमी जे त्रास काडले सूख दूख म्हणटा तें कितें कळ्ळें. सुखाच्या दुखाच्या वांगडा आमी खेळ्ळे, खूब खेळ्ळे आनी सूख मेळटगीच आमकां त्या दुखाची याद जाता. आमी त्या दुखाक आमी आयज बारकी जरी आसले जाल्यार सदांच आमकां याद जाता. कश्ट कशें करप, दुसऱ्याक कशें आपणावप आनी आपणाल्याक कशें सूख दिवप हें आमी शिकले. पूण आयची पिळगी म्हळ्यार म्हाजे भुरगे, म्हाजे आनी तुमचेय भुरगे, तांकां सूख हें सदांय मेळटा पूण दुखाची वळख तांकां ना. ताका लागून सांगता आमी सदांच विचार करता आवय हांवें काडले ते त्रास म्हाज्या भुरग्यांक नाका रे बाबा, पूण आमी चुकीचे. हांगाच आमी चुकता. दूख कितें तें भुरग्याक कळोंक जाय, त्रास कितें हें भुरग्याक कळपा जाय. आमी सुखाची वाट तांकां दाखयता पूण दुखान पडले जाल्यार तेजे सामोरी वचप, तेची सोल्युशन कशें काडप हें आमी भुरग्यांक दिना. कित्याक आमी सदांच चिंत्ता भुरग्याक त्रास जावंक जायना. अरे पूण हांव म्हणटा जेन्ना आमी आसतना तो जर सूख भोगता तेन्ना आमी अचानक ह्या संवसारांतल्यान गेलीं, तेंच्या संवसारांतल्यान पयस गेलीं जाल्यार तांकां दूख येतलें. तें दूख ते कशें सोंसतले. आमी त्या दुखाची याद करूंक जाय. खरेंच त्या दुखाची याद तांकां करून दिवंक जाय आनी दूख कितें हें तांकां कळोंक जाय आनी दुखा कडेन कसो संघर्श करचो हें तांकां कळोंक जाय. पूण आमी तें करना. आमी सदां म्हणटा आमी म्हणटा की म्हाज्या भुरग्यांक त्रास जावंक जायना. जे त्रास आमी सोंसले ते आमच्या भुरग्यांक पडोंक जायना. कित्याक तर हेची खुबशीं रिजनां आसा. पूण आमी विचार करता आसतना सदांच तेंचे सुखाची चिंत्ता. पूण केन्ना तो दुखान पडलो जाल्यार आमी ते कशें त्या दुखाचेर मात करतले हो विचार आमी करूंक जाय. म्हणून सांगता केन्ना केन्नाय तेमकांय कसली दुखाची काणयो सांगूंक जाय. आमी केल्ली आमी दुखाचेर जो संघर्श केल्लो तो तांकां दाखोवन दिवंक जाय, तांकां सांगूंक जाय आनी तांकांय थोडे त्रास पडोंक जाय अशें काम तांकां दिवंक जाय. करना जाल्यार वेगळी गजाल, पूण आमी यत्न तरी करूं जाय. देव बरें करूं.